मोगान कालेज लासूंक आनी ह्याच मोगा वरवीं आमी ताची गवाय आसा ताची कुर्पानी भोळ ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया आनी पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पात्रां ओळखून घेवया. हांव बातकी सरपरी रात देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो कन्याव उच्चारून सांगता मनांत चिंतून तरान उच्चारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायती पात्रां केल्यान ओमसो प्रात ह्या बसो पैंती सुद्दां संस्कार मारी सगळे देवतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरांत विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदिदात देव आमची कागूद करूं आनी आमची पात्रां बोगसून आमकां सस्नाच्या जिवितांत पावोंक आमेन. सोमिया काकूद कोर क्रिस्ता काकूद कोर सोमिया काकूद कोर प्रार्थया. मी समी बरयता अनिफा नरोना हाचे पासत आई सपनाचो वाडदीस संभ्रमता तूं ताचे पासत मागतना आयसाक फेर्नांदीस आपणाचो वाडदीस संभ्रमता ताचे पासत नेहरू चिकोण आपणाचो वाडदीस संभ्रमता ओकासाराचो दीस पाळटात तांचे पासत मागुया. तशेंच चिकोण पिडेंत आसात त्यो इस्पितळांनी घरांनी जाणें आमकां मागूंक लायला तांचोय उगडास करुया. बापा तुज्या पुता चेसूक मयमेवन करून आनी पवित्र आत्म्यांक धाडून सुर्गीचीं दारां तुवें आमकां उकोडलीं हे देवट्या देण्याची वाटेली जाल्लेले वरवीं आमची भक्ती फलाभरीत जावं आनी आमचो बावा ठीर जावं आमच्या सुमियाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरें देव तुजे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान चियेतांनी राजवो चलयता सासनाच्या ससनांक आमेन. धर्मदूताच्या इतिहासा वेलें वाचप. थोडे दिसा उपरांत फेस्तुसाक भेट करूंक आग्रिपा राजान आनी बेर्नस सेजाराक आयलीं. तीं हांगा जायते दीस रावलीं आनी फेस्तुसान पावलुसो प्रोश्न राजा फुडें घालून अशें म्हणलें. हांगा फेलिसाक कैदी दवरला एक मनीस आसा. हांव जेरुसालेम आसलो तेन्ना जुदेवाच्या मुखेल याज्ञिकांनी आनी जाणट्यांनी ताचेर आरोप घालून कास्तेचें फोर्मोण मारूंक म्हूण म्हजे लागीं मागलां. गुन्यांवकार आनी आरोपी एकामेकाक मेळ्ळे बगर आनी जाचेर गुन्यांव तापतात ते सीद करूंक गुन्यांवकार संदी दिले बगर ताका सुटका दिवंक
रोमकारा मदे सुवयना म्हूण हांवें तांकां सांगलें. म्हणटोच ते हांगा म्हजे बोगलेक आयले आनी वेळ इबाडिनासतना दुसऱ्या दिसा न्हाय सोदेर बसून हांवें ते मनशाक भितर हाडूंक लायलो. ताचे आरोपी तुंय आसले, पूण हांव रावतालो तसले आरोप तांणी ताचेर तापोवंक नात. पूण ताच्या धर्मा विशीं आनी जेजू म्हणलेलो कोण एकलो म्हूण एकल्या विशीं ताचे कडेन ताची हुजत जाली. हो जेजू मेळ्ळो पूण आतां पुनो जिवन जाला म्हूण पावलून कात्रेन सांगतालो. हो तोटो कसो सुटावो करचो तो नकळो जावन हे विशीं जेरुजलेम वचूंक तुंय नीत करून घेवची कशी आसा काय म्हूण हांवें पावलू कडेन विचारलें. पूण भोव श्रेश्ठ सोमराजान आपली नीत करची म्हूण पावलून मागलें. देखून ताका शेजाऱ्याशी धाडीसर बोनकोणी दवरून हांवें फरमायलें. देवाचें उतर हें देवाचें वर उपकार हें देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पोरा स्वर्गार आपलें तीर शिवासन बसला. आनी एकदा म्हणुया, सर्वेस्पोरा स्वर्गार आपलें तीर शिवासनार बसला. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पोराची वाकाणी कर. सगळ्या मनान काळजान आनी सोक्तेन ताच्या पवित्र नांवाची वाकाणी कर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पोराची वाकाणी कर आनी ताच्या उपरांत उपकार कधीच विसरू नाका. जबाब सर्वेस्पोर स्वर्गार आपलें तीर शिवासनार बसला. पृथ्वी परस स्वर्ग जितलो उंच उंच आसा तितलो व्हड ताची भक्ती करतल्यांक ताय ताचो मोग. उदेंत आनी अस्तोम जितल्यो एकामेकाक पयस पयस आसात तितली पयस तो आमची पातकां काडून उडयता. जबाब सर्वेस्पोर स्वर्गार आपलें तीर शिवासनार बसला. सर्वेस्पोर स्वर्गार आपलें तीर शिवासनार बसला. आपले राज समेस्ताचेर चलयता. देवाचो हुकूम पाळटल्या, ताच्या उतराक आयकतल्या. बोलवंत आनी पदवेदार दुतानो सगळे तुमी सर्वेस्पोराची वाकाणी करात. जबाब सर्वेस्पोर स्वर्गार आपल्या तीर शिवासनार बसला. उद्गार सर्वेस्पोराचो हालेलुया, सर्वेस्पोराचो हालेलुया, सर्वेस्पोराचो हालेलुया, सर्वेस्पोराचो हालेलुया. पवित्रात्मो तुमकां सगळ्यांक शिकयतलो आनी हांवें सांगलां तें सगोर तुमच्या मनांत हाडटलो. फ्रिस्पोत तुमचे सव्य आसूं. जुवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शिव पटमान नस्तो जातोच. जेजून सिमाव पेद्रूक म्हणले, सिमाव जुवा चपुता आचे परोस तूं म्हजो अदीक मोग कोत्ताय. ताणें ताका म्हणलें, वय सायबा हांव तुजो मोग कोत्ता म्हूण तूं जाणूय. जेजून ताका म्हणलें, म्हजी मेंढरां राख. दुसरे पावटी ताणें विचारले, सिमाव जुवाचो पुता तूं म्हजो मोग कोत्ताय. ताणें ताका जबाब दिली, वय सायबा हांव तुजो मोग कोत्ता म्हूण तूं जाणूय. जेजून ताका म्हणलें, म्हजी मेंढरां राख. ताणें ताका तिसरे पावटी विचारलें, सिमाव जुवाचो पुता तूं म्हजो मोग कोत्ताय. तूं म्हजो मोग कोत्ताय अशी आपणाक तिसरे पावट विचारले देखून पेद्रू कोंत जाली आनी ताणें पट्टी पाळ केलो. सायबा तूं सगळें जाणूय, हांव तुजो मोग कोत्ता म्हूण तूं जाणूय.
जेजून तका म्हणले म्हज्यो शेळयो राख. हांव तुका सत सांगता, तूं ल्हान आसलोय तेन्ना तुज्या पेंटाक बांदतालोय आनी तुका जाय थंय तूं वेतालोय, पूण तूं म्हातारो जातोच तुजो आत विस्तारतलोय आनी दुसरो कोण तुज्या पेंटाक बांदतलो आनी तुका नाका थंय व्हरतलो. कसल्या मरणा वरवीं तो देवाक महिमा दितलो आसलो तें दाखोवन चेजून ताका अशें म्हणलें. त्या उपरांत म्हणलें, म्हजे फाटल्यान ये. जेजू क्रिस्ताचें शुभ भटमान ये. क्रिदीच्या भयणी भावनो, लियो टॉल्स्टॉय उपामांत बरोवपी आनी ताच्या बरोवप्यान एक पुस्तक ताणें बरयलां, द रिपेंटंट सिनर. आनी रिपेंटंट सिनर ह्या पुस्तकान हो एक कहानयेन एका मनशाची तो कहानी सांगता. एक मनीस 70 वर्सांचो 70 इयर्स पिरायेचो आनी आख्खी 70 वर्सां आपणाच्या जिवितांतली ताणें पातकान जियेली. 70 वर्सां पातकान भरलेली वर्सां ताची जाली. आनी शेकी जेन्ना 70 वर्सांची तो मन्नाचे तोडेर पावलो पळय तेन्ना तो ताणें देवा लागीं अशें मागणें केलें, देवा तुज्या पुतान हुस्सार हुमकळटना आपणाच्या उजव्याक आसलेल्या चोराक भुगशिलो, म्हजीं पातकां भुगस, म्हाकाय भुगस. आनी हो मनीस मेलो. पातकान जियोवपी निमाणे वखदार बोगसोडे मागपी मनीस मेलो. मत्तोच वयर स्वर्गाचे दानवट्याशी तो पावलो. दानवट्याशी पावतूच दारार मारले पळय तेन्ना ताका कोण आयलो आनी ताका म्हणलें, पळय तूं पातकी आख्खी वर्सां तूं सगळे जिविताची वर्सां तूं पातकान जियेला, तुका हांगासर भितर सुवात ना. पळय तेन्ना हो मनीस सोजमलो की तो देव म्हणून आनी ताका म्हणलें, पळय देवाची दया आनी मनशाचे विकनस अस्कोत्ताय तूं सोजमताय, म्हाका भितर घे. पळय तेन्ना ताणें म्हणलें, हांव देव न्हय, हांव म्हागेवन पेद्रू. तेन्ना ह्या मनशान म्हणलें, पेद्रू तूं जाणय की जेन्ना जेजू जेत्समनेच्या मळ्यांत रोगत मेलो पळय तेन्ना 3 फावटी तूं न्हिदलोय, उपरांत तुवें 3 फावटी जेजूक नाकारलोय, मागीर उपरांत तुवें तुजी चूक खोडकोलोय रोडलोय आनी देवान तुका पत्तून घेतलो, म्हाकाय हीच दया दाखय. तेन्ना पेद्रू वग्गो पडलो आनी जाप ना जाली. मातशे वखदान पत्तून ताणें दारान मारले पळय तेन्ना आनी एक ताळो आयकूंक आयलो. पळय तेन्ना हो ताळो जालो धावीद राजाचो. धावीद राजाक ताका म्हणलें, तुका भितर घेवंक जायना. पळय तेन्ना ताणें म्हणलें, पळय धावीद राजा तुंय पातोक आदारले, युरियाचे बायलेक तुवें आपणाची बायल कशी घेतली आनी उपरांत युरियाक तुवें मारलोय, तूं तूं जाणय मनशाची अस्कोत्ताय आनी देवाचे व्हडपण. तेन्ना दावीद रासाय वक्को पडलो. मागीर उपरांत 3 फावटी मातशे वखदान ताणें दारार मारली आनी तेन्ना दाराचेर उबो जालो भाग्यवंसू हांव. पळय तेन्ना ह्या मनशान म्हणलें, भाग्यवंसू हांव तुवें फुकत देवाच्या मोगाची खबर तुवें सगळ्यांक सांगल्याय, देवाचो मोग तुवें पोरगोट केलाय, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज लासतलें, ह्याच मोगान म्हाका भितर घे. पळय तेन्ना खूंय सर्गीचें दानवटें उक्तें जालें आनी हो मनीस सरकार भितर सोदलो. प्रितेच्या भयणी भावनो, लियो टॉल्स्टॉय ह्या पुस्तकाचो बरोवणार कितें सांगूंक सोदता काय, देवाच्या मोगाक शीम मेदना, ह्याच मोगान आमची काळीज लासूंक जाय आनी ह्याच मोगाची तपासणी आयज जेजू पेद्रूच्या पेद्रूक कोत्ता, तूं म्हजो मोग कोत्ताय. भाग्यवंत पेद्रूक 3 फावटी विचारता आनी 3 फावटी भाग्यवंत पेद्रू जेजू कसो जबाब जाता, वय सायबा तूं जाणय हांव तुजो मोग कोत्ता. तोच पेद्रू 3 फावटी जेजूक नाकारलो, 3 फावटी आपणाची मोगाची साक्षी जेजूक दिता, वय सायबा तूं जाणय हांव तुजो मोग कोत्ता. आनी जेजू
तीन पावटी आपणाची जबाबदारी ताच्या बुजाचेर घालता, म्हज्या मेंढऱ्यांक राख. आनी पोयत जबेचो वडील ताका नेमता. प्रितीच्या भयणी भावनो, आमी जेजूची पाटलाव दारां कशी ताचे मोगान आमचे कालीज लासून गरजेचे. आनी जेन्ना ताचे मोगान आमचे कालीज लासता पळय तेन्ना आमच्या जिवितांतल्यान कांय एक भायस सरना, फकत मोग. ह्याच मोगाची मनशां आनी मोगाची साक्षीदार आमी जावंक ह्या मिसाच्या बलिदानान आमी मागुया. आमेन. दिनी आमची बेजोगाटो आमची कर्ज तातोंगा आमची मोना दुखोर पिता स्वीकार करो प्रथम मात्र गोमा उंडो अल्त्रा Soros somor vita am Jesus do sorbeta manon gemo vinot corta macha bani bhavana machen tumche balidan sorup dida devapak mantat asle sa mun magat he tumcha dantle bolidan apya manani moy moy me देव आमच्या भो पवित्र बापा, तुझ्या भुरग्यांचेर बलिदानाचेर काकोतीची दिश्ट घाल आनी ते तुका मानतात असले संवसाक पवित आत्म्याच्या येण्यान आमचे अंतस्कोणान नितोल निर्मोल कर. आमी मागतांचे पुता जेजूचे नावेन. आमेन. सोरेस्पोर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. आमचे काल सव बारुया. आमी ती सरस्वत प्रार्थना वार्ता. सोरेस्पोरक आमचे देवाक दिन वासूया. होय असे आमी करू फावो. सोरेस्पोर पवित्र बापा, सोर पदिदार आणि शासनाच्या देवा, सोर कलेनी सोत्ताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. व कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो जिवनसान मन्नातलो तो आपल्या शिसांक दिसती पडलो आनी ताच्या दोळ्या मुखार आपले पदवेन स्वर्गात चडलो. अशें ताणें केली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां देखून पासकाच्या संतोशाच्या नादार उल्लासता सगळो संवसार आनी सर्गीचो सोल दोलबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. तूं बापा खरोच तूं पवित, तूं सगळ्या पवितपणाची सोर. तुजे पवित आत्म्याक धाडून ईद आनी पवित करून आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोस मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें वो तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परीन जॉन सतोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेज घेयात आनी आतले पियात, ही म्हज्या रगताची काल्स. नव्यानी सासनीक कोरोराचें हें रगत पातकाचे बक्षणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेज मुनचे पासत ते वारतले, हे म्हज्या उगडसा कोरात. भारताचो गुट परगट होया, तुज्या कुसार आनी पुनर्जीवनपणा भरवी. तुवें आमकां सोडयली सोमया संवसाराच्या सोडवणारा, आमची सोडवण कर.
बापा चेरच्या मनाच्या आणि पुनवांच्या अनपणाचं मी भक्तीपणे उघडास करता आणि हो जिवीताचं उणा आणि सडवणीची कांक समर्पित तुझ्या मुखार येऊक आमची सेवा करूंक आमकां फावकेले देखून आम्ही तुका दिन वाचता आणि चेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तां पोयतोत्म्या उर्मी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सरस्परा की प्रितुमीचे विस्तारले तुजे पोयत सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोली बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुणून जेवणपणाचो भरोसो धरून मेल्यात ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तां तुजे पोरसोलीत मुखामोल पोलोवंक पाव कर आमा समेस्तांची दोळे कर मी मागता आंकवार मरे देवाची माई सांगाती भाग्यवन चुजे तिच्या पोती सांगाती भाग्यवन तो दुता भाग्यवन चुजे भास आनी सोरकालीत कमानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखान आमकां वांटो दी ताचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां पाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याग जेजू वरवीं त्याग जेजू सांगाता त्याग जेजू ताई पवित्रात्म्याचे एकपणान सर पदीदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांत आमेन आमच्या सुटुंडाराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया आमचे बापा तुजें नांव तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमच्या दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक दोशिता तशीच आमची पातकां कर आनी आमकां दारीन पडून घेवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सरेस्वरा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सोच काय आमकां दी सरींच्या सुखाक आनी आमच्या सरुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरो शनोत रेखता तर आमकां तिचे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सोर आकादांतली वाटाय जेजू क्रिस्ता तुमच्या दूतांत म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचे न्हय पूण जे पोयत सभेच्या बाटाचे डिस्काल आनी तुजे कशें परमणय तिका शांती दी आनी तूं सगळे एकवटान सांबाळ सोची येता नी रास वच रयता सासनाच्या सासनाक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोमी आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया देवाचे शरीर संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाचे शरीर संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाचे शरीर संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी इच ती देवाची शैली संवसाराचे पाप काडटा ती शैलीच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी सोमया ते म्हजे भितर म्हजे म्हाका पावना खंयच्या एका चतुरान म्हाका बरे कितलो मोबाल इश्ट आमचो आमचे सोशेत रावता आमकां सांबाळतलो तुजे भगवान आसा सोपन प्रीतेन करतलो आपलो सांगात आमकां दिता वाटो देवी मोगाचो आपलो सांगात आमकां दिता वाटो देवी मोगाचो काकलो
केदी मूर्ति गोस्तानि चोदुर्यता वेचित आत्म्यान चित्रों दोता अप्लास रोक्तान नारायता बापाग दिता तांका वोपन गुर्पे नेस्लाने चोईता अप्ले रोक्मास तांका कावों तांचे ప్రార్థుయా స్వర్గించ బాప్పా యా పవిత్ర గుటావర్మి తూ ఆమ్చే ఆత్మే నితోల్ నిర్మూల్ కొత్తాయి యా దిసా దిసాచ్యా పోసణాన్ పోసణ ఘేవన్ శాసనాచే జీవిత ఆమ్కా మేలు జేసు క్రీస్త ఆమ్చ్యా సోమ్యావర్మి ఆమేన్ సురేస్పో తుమ్చే సవ్యాసు తుమ్చే సవ్యాసు అని సౌరపరి రాధ్యు బాప్ అని పుత్ आणि पोहितोत्मा तुमचे आशीर्वाद घालो वचुयात क्रिस्ताची शांती आणि मोगान तुमकां धाडटा More.